मोगाच्या भाव आणि बहिणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत फ्रादींचे नावी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. मोगाचे न्हू, आज नोव्हेंबराची 3 तारीख आणि साध्या काळाच्या 31व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज नीतीचो दिवस म्हणून आमी मानता, डे ऑफ जस्टीस. ते देखून संवसारांत नीत चडोवन दी, अनीत उणी जावन दी आनी निती खातीर झुजचे चड आनी चड व्यक्ती उपजोवन दीत म्हणून आज प्रत्येक तरान मागया. तशेंच आज आमी भगवंत मार्टीन दे पोरेस धर्मीक हाचें स्मरण करता. मोगाचे न्हू, देवाचें उतर नियाळूंक आनी देवाचें उतर आयकूंक आमकांच तयार करचे खातीर त्रिएक देवाची कृपा मागया, ताका मान करया, नमन करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 15 ओळ 1 थावन 10 पर्यंत. चॅप्टर 15 वर्स 1 to 10. आतां साबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सरशे वेताले. हें पळोवन फरिजेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरूंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे संगता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकरांतलो एक सुकोवन वचत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सोडून सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वचचो ना? तो मेळटस संतोषान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टाक आनी शेजाऱ्यांक तो आपोवन म्हणटा, म्हजे सवें संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकोवन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातिल्ल्या 99 नितीवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदल केल्या एका पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. तशेंच कोणती स्त्री आपणा लागीं आसलेल्या 10 नाण्यांतलें एक भायर पडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सरण मारून ते मेळासर 17 सोदिना जायत. ते मेळटस आपल्या इश्टिण्यांक आनी शेजारण्यांक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे लागीं म्हजे सांगता संतोष पावा, कित्याक भायर पडलेलें नाणें म्हाका मेळ्ळां. तशेंच हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन जिणी बदललेल्या एका पातक्या विशांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा आनी भयणी, लाभ नासतना, फायदो नासतना कोणी कश्ट काडिना. लाभ नासतना, फायदो नासतना कोणी रिस्क घेना. हें संवसाराचे नियम. आमच्या संस्कृतींत तुडव्यांत एक सांगणी आसा, लाभ आयजेंदे शेट्टी बळ्ळो पोपुचे. थोडे ते कोंकणीन म्हणटात, लाभ नासतना मापळी वळ्याक वचना. म्हळ्यार कितें? कोणी लाभ नासतना कितेंच काम करिना. ताका जात खात बस हें पुरा गरजेचें न्ही. म्हाका 10 रुपये खर्च केल्यार 12 रुपये म्हणी फाटीं मेळा जाय. कोणी 12 रुपये खर्च करून 10 रुपये फायदो पळयना. हे संवसाराचे नियम आनी त्या प्रमाणे आमी जियेता. नाजाल्यार आमकां आमचें जिवीत जिवंक मस्त कस जाता. आमचो खर्च जावंक पुरो, आमच्या इतर चटवटिकेक जावंक पुरो,
आमच्या इतर कामांक कार्यांक जावं पुरो आमचे लागीं कांय उरचें ना मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. पूण देव तशें चिंतिना म्हणून सांगचे खातीर आज आमकां एक ओपार जेजू आमचे मुखार दवरता. कसली ती ओपार? 2 ओपारी आसात, पूण संदेश उद्देश एकच. देवाचें काळीज, देवाचो मोग तो मेजिना. तातूंत लाभ कितलो आसा, नश्ट कितलो आसा तें तो पळयना. बगार हांवें म्हज्या परजेक, म्हजे सांगात आसलेल्या त्या परजेक कशें फाटीं हाडचें तें मात्र तो पळयता, शिवाय म्हाका कितलो लाभ आसा तें पळयना. देखून मोगाच्या भावान कितली अर्थाभरीत शिकवण जेजून आज आमचे मुखार दवरल्या. पयली ओपार आमी आयकली थंयसर बोकऱ्या विशांत. 100 बोकरे, एक बोकरो सांडून येता. 60,000 कितें चिंतात? एक बोकरो गेलो न्ही, उरले 90 आनी 9 म्हजे कडेन आसात, तांकां राखजय न्ही. पूण त्या 99 बोकऱ्यांक सोडून एका फाटल्यान येता. देव मात्र करूंक शकता, मनीस हें करिना. कित्याक जशें केलें जाल्यार संवसार हें पिशें मोड म्हूण लेखता. आनी तो मेळ्ळो उपरांत फाटीं येता, संतोश पावता. तशेंच नाणें मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, नाणें कशें? नाणें स्त्री होगडायता, भायर पडटा, पूण ती सोदता, झडटा आनी मेळ्ळे वेळार संतोश पावता. मोगाच्या भाव भयणीनो, 2 संगती हांगासर आमी समजून घेवंक जाय. पयली जावन आसा, पयल्या ओपारेंत बोकरो भायर पडलो, म्हळ्यार तो स्वंत कुशेन गेलो. स्वंत कुशेन गेल्ल्या बोकऱ्या फाटल्यान गवळी सोदून गेलो. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, थोडे फावटी आमी चुकोवन खरें मस्तेन वेता, पूण देव आमच्या फाटल्यान सोदून आमकां येता. आमकां राखचे खातीर, आमकां सांबाळचे खातीर, आमकां परत्यान ताचे संगी एक करचे खातीर. दुसरें नाणें खंय भायर पडलें? घरा भायर पडलें. थोडे फावटी मोगाचे भाव भयणो, आमी भायर वचचें म्हणना, आमच्याच कुटुंबा भितरय आमी थोडे फावटी भायर पडटा. वी आर लॉस्ट विदीन द फॅमिली. तेन्ना देव सोदून येता, आमकां परत्यान कुटुंबा संगी एक करता आनी आमचो संबंद परत्यान जिवाळ आनी थीर करता. तर ही दोनी ओपारी मोगाच्या भाव भयणो आमकां एक लिसांव जावं दी. देवातून पयस वेच्या की देवा सांगाता लागीं येवंक प्रयत्न करया. देवा सांगाता जेवया, देवा सांगाता एक पोटान रावया. कित्याक आमी पयस गेल्यार देवाक दुखता, ताका बेजार जाता. तशें जायना वय म्हणून मागी बोमगच्या इश्टनो, आयच्या वांजेलांत जेजून आमच्या सोदनेर येवचे विशयंत आमी समजल्या. म्हणजे सुकून गेल्ल्या शेडयेच्या सोदनेर गवळी येता. आसल्या 99 सोडून सांडून गेल्ल्या एकल्याच्या फाटल्यान तो येता. आता हांगा कीर्तनगार म्हणटा की सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीच जावं. म्हळ्यार हांगासर आमकांय एक आपोवणें आसा, सोम्याक सोदूंक. न्ही मात्र सोमी आमकां सोदता, आमी सोम्याक सोदूंक जाय. आनी जर प्रामाणीकपणान आमी सोम्याक सोदलें जाल्यार आमची काळजां संतोष बरीत जातली. तर असलें बाग आमकां फावो जावं म्हूण मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. दिसान दीस सर्वेस्परा तुका दिन वाजता,
तुझी स्तुती करता. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवीक गाता. ताच्या पवित्र नावातय अभिमान बोगा. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. हर एक पिळगी मुखले पिळगेक तुझी कृत्यां परगट करतली. वय तुझी अद्भुत कार्यां वर्णितली. तुझी पदवी आनी महिमा पासारतली. तुझी महत् कार्यां गाजयतली. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. मोनीस तुझ्या भयंकर कृत्याविशांत उलयतले. तुझ्या वडपणाचो आनी पदवेचो प्रसार करतले. तुझ्या अपरिमीत बरेपणाचो उपकार आठयतले. युगायुगांक तुझे नितिवंतपण नावाडतले. सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां संतोष बरीत जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो
आणि आमचे मध्ये जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मसत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी येदोळूच मोकळीक जाल्या. आदल्या हप्त्यांत बाळोक जेजूचे पुणशेत भिकरनकटे मंगळूर हांगसर रेतीर आसा केल्ल्या वेळार त्या रेतीरे वेळार ब्रदर प्रकाश डिसूजान ही डायरी मोकळीक केल्ली आसा. आनी ही डायरी हर एका दिसाची वाचपाचेर नियाळ, हर एका दिसाची तशें आयतराची किर्तनां, मोटवो नियाळ, सर्व संतांची नोवेना
आमोरी तेर्स आटापता. सांगतच हर एका दिसाची सांताची जिणी आणि त्या दिसाचो महत्व तो दीस कोणे कोणा खातीर समर्पिला म्हणले विशयी ती विवर आसा. हे सकट विवर केवळ कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेर मात्र तुमकां मेळटा. त्या देखून ही डायरी तुम्ही मोलाक घेता आसतना डायरेचें नांव सांगून घेया. कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी म्हणून विचारन घेया. आता ही डायरी खंय मेळटा? बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेल गुडोबी कर्नाकटे मंगळूर हांगसर मेळटा. सांगतच मंगळुरांत जेमेन्को, जेरोसा कंपनी, मिलाग्रिस कंपनी, पाउलिन बुक अँड मीडिया सेंटर ही सर्व शॉपां हंपनकट्टे मंगळूर थंयसर आसात, थंयसर मेळटा. तशेंच उडुपींत अल्मेडा एंटरप्राइजेस, कॅथलिक रिलिजियस सेंटर, सॉवनीर रिलिजियस अँड गिफ्ट शॉप ही तिन्ही शॉपां उडुपीच्या क्रिस्तू ज्योती कॉम्प्लेक्स हांगसर आसात, थंयसर मेळटा. तशेंच शंकरपुरांत रोविजा शॉप थंयसर मेळटा. कुंदापूर कटकेरेंत कार्मेल आश्रम थंयसर ती मेळटा. तशेंच बेंगलोरांत एशियन ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन, द कोस्ता लेआउट बेंगलोर, ध्यानवन पब्लिकेशन्स गिद्दलहಳ್ಳಿ, पाउलिन बुक अँड मीडिया सेंटर सेंट मार्क्स रोड बेंगलुरू, सद्भावना राजाजनगर बेंगलोर हांगसर मेळटा. तशेंच होन्नावरांत मट्टदकेरी स्टेल्ला मारिस कोवेंतांत ती मेळटा. ह्या सर्व जाग्यांनी तुमकां ती मेळटा. तुमी ती मोलाक घेवची आनी मुखलें सगळें वरस देवाच्या उतराच्या प्रेरणान जियोंक प्रयत्न करचे. ह्या डायरेचें मोल आसा 200 रुपये आनी ह्या डायरेच्या एका बऱ्या योजना मुखांतर आमी दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाकी आदार दिता. तशें परोक्ष रितीन तुमी त्या बऱ्या कामाक हात मेळयल्ले बरी जाता. त्या देखून हांगसर सांगलेल्या जाग्यांनी तुमी ती घेवयेत आनी हेरांकी जावं पुरो जल्म दिसा संदर्भार, पयल्या कुंभारा संदर्भार, काजराच्या संदर्भार, घरांत वकल ह्या संदर्भार तुमी ती गिफ्ट जावन दिव येता. जर तुमकां ती पोस्टर हाडूंक जाय वा दुसऱ्यांक कोणाक धाडूंक जाय जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करचो. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. पोस्टर धाडटना 200 रुपये डायरेचे मोल आनी पोस्टाचे 50 रुपये अशें 250 जातात. पूण खंय जाय तुमकां तुमी एड्रेस दिलो जाल्यार आमी ते धाडून दिता. भोवन आनी भयणीनो, मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांणी आयचो नियाळ आमकां दिला. तुमची नांवी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन अनिल डिसूजा आंबोली मुंबय टावन, एडवर्ड एच पेस बेंगलोर टावन, जिओना शालिन क्रास्ता अबुधाबी टावन, मार्गरीड गोयेस बेनुवली गोंया टावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच दीपक आनी पामेला सोजा पोर्वोरी गोंया टावन, मेल्विन आनी मारिया रोड्रिगस विक्रोली मुंबय टावन, रोशन आनी रोविना अल्फोन्सो मुंबय आतां मेलबोर्न टावन, टीना डिसूजा आनी ब्रादीश तमिळनाडू टावन. काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणी. त्या सांगता देवदीन मायकल फर्नांडीस गोरेगांव मुंबय टावन, जॉन पिंटो विटला टावन, सिल्वेस्टर टेलिस हॉस्पिट मूडबिद्रे टावन,
Montina Suarez Balehonnur Town, Michael Coimuttur Town, देवदिन जाल्ल्या हांकां सर्वेस por देव सस्तनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. भोवन आनी भडिनो, फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.